म्हजी कविता आसा आमच्या गांवच्या वाळांत हांव वाळून सासां। आमच्या गांवच्या घरा लागसार आसचो दाठो मोठो एक व्हाळ म्हजे मतीन केन्नाय वाळून सासता। आमच्या गांवच्या घरा लागसार आसचो दाठो मोठो एक व्हाळ म्हजे मतीन केन्नाय वाळून सासता। त्या व्हाळाच्या देगेनी पिशा कोबाचें रान, उदकाचे राशी पंदा, रेवे पत्रांचें स्थान। पावस शिल्या दिसांनी तांतूं तांबडो उदका व्हाळो, पावसा उपरांत तो व्हाळो नितळ निळो निळो। पावस शिल्या दिसांनी तांतूं तांबडो उदका व्हाळो, पावसा उपरांत तो व्हाळो नितळ निळो निळो। आमच्या गांवच्या घरा लागसार आसचो दाठो मोठो एक व्हाळ म्हज्या मतीन केन्नाय वाळून सासता। वाळून वेच्या त्या व्हाळांत दुडूम हांव उडतालों। उदका जम्या हात मारून सगळो दीस न्हातालों। वाळून वेच्या त्या व्हाळांत दुडूम हांव उडतालों। उदका जम्या हात मारून सगळो दीस न्हातालों। फळफळीत निळ्या उदकांत हांव उडी मारतालों। ओमतो उदारो उपेवन भिजोवन मुदो जातालों। फळफळीत निळ्या उदकांत हांव उडी मारतालों। ओमतो उदारो उपेवन भिजोवन मुदो जातालों। आमच्या गांवच्या घरा लागसार आसचो दाठो मोठो एक व्हाळ म्हजे मतीन केन्नाय वाळून सासता। भुरगेपणाचे दीस ते आतां धांवून गेल्यात। ल्हान प्राय जून जाल्या, घडितां जिवीत उरल्यान। भुरगेपणाचे दीस ते आतां धांवून गेल्यात। ल्हान प्राय जून जाल्या, घडितां मात जिवीत उरल्यान। भंगराळे अवकाश ते आतां नपयस जाल्यात। गांव सोडून शाराक पावलां, यादी मात मतीन खंसल्यात। भंगराळे अवकाश ते आतां नपयस जाल्यात। गांव सोडून शाराक पावलां, यादी मात मतीन खंसल्यात। आमच्या गांवच्या घरा लागसार आसचो दाठो मोठो एक व्हाळ म्हजे मतीन केन्नाय वाळून सासता। आमच्या गांवच्या घरा लागसार आसचो दाठो मोठो एक व्हाळ म्हज्या सपनांत येवन काळजाक हालोवन म्हजे मतीन केन्नाय वाळून सासता। म्हज्या सपनांत येवन काळजाक हालोवन म्हजे मतीन केन्नाय वाळून सासता। वाळून सासता, वाळून आसता। देव बरें करूं।